Welcome back to Ingwa News. The Pandem BJP Mandal has slammed political opponents, claiming that ongoing development projects in the constituency are the result of MLA Praveen Arlekar's efforts and follow-up. Party leaders accused rivals of taking credit for the MLA's initiative and warned them against misleading the public. The remarks were made during a press conference held by the BJP Mandal. आज जो आमदार आमचो पेडण्यान जे काम करता ते खरेंच काम गरजेचें काम आहा लोकांक पण आयज जे लोक जे हांगासर मिशन फॉर लोकल जे आसात तेंचे जे साथीदार जे आसात ते हांव एकच तांकां सांगूंक सोदतां पयलीं जो कोरगांवची जी पंचायत जी आसा त्या पंचायतीन पयलीं तुमी गांवचे म्हणून पयलीं डेवलप करपाचो आनी मागीर पेडण्यान येवपाचो पयलीं तुमी कोरगांवान जी पंचायतीचे मुद्दे जे आसात ते पयलीं विशू घेयात कोरगांवचो प्रश्न जे आहा ते सोडयात आणि मागीर लोकांचे घेवन वचात पयलीं आपलें घर पळयात आनी मागीर गांव पळयात आनी मागीर तालुको पळयात बोगीत खंयचे विशय घेतले म्हळ्यार हांगासर जायनात आयज बॉब मारली आनी फाल्यां आनी कितें केलें म्हण जायना ताका पेपर वर्क लागता पेपर वर्क लागल्या नंतर कितके ऑफिसांनी काम करचें लागता ते प्रत्येक गोश्टी वता म्हाका अशें दिसता तुमी पयलीं जावन तांकां विचारता डिपार्टमेंटाक फाल्यां खंयचे प्रोजेक्ट जावपाचो आहा आनी मागीर तांची प्रेस घेतात म्हाका अशें दिसता आनी मागीर आमकां तुमी लाज घालयतात आमकां गरज ना आमकां तुमकां खंयचेच गोश्टीची आमकां एडवायस करपाची गरज ना कारण कशें आहा आमदार बरे तरेन काम करता आनी आमदार हांगासर पेडण्यान सक्षम आहा लोकांचे प्रश्न विचारपाक गरिबा पासून विचारपाची गरज आहा आयज तुमी पळयलें आसतल्यार मायना सारक्या घरां वारकणा सारके घरां अशी स्वता तेणी घरां बांदून दिलेले कितलींशीं सरान आनी हे असले नाका त्या गोश्टींक जर तुमी फुडें सरान ते नाकाल्ले गोश्टी आमदाराची तुमी प्रश्न नांवाची घाण करूंक सोदतात हे तुमकां सोबा ना पयलीं तुमी तुमचो डेवलप कोरगांवचो पयलीं दाखया खंय आहा तो कोरगांव येवन तेणी विकास करचो प्रश्न सोडोवचे म्हणजे तुमकां लोकांनी निवडून दिल्या न्हू पंच म्हणून ते कित्याक तर आमी तुमी कितें समर्थ करतात आहा काम करपाक पण तुम्ही प्रश्न आमकां पयलीं विचार कोरगांवान कितें चलता कितें ओगी तुमी नाका ते गोश्टी करूं नाका झाडां कातरतात 1 मिटर आनी दाखयतात तुमी 20 मिटर हें खंयचें म्हणजे तुम्ही विकास करतात ते सारको. चालूच आहा आमचें काम आयज आमदारच्या देवतान विकास बरो जाला आमच्या कोरगांवान भरपूर म्हणजे जे कोण टिका करतात ते बेश्टी टिका टिका करतात बश्टेच करतात ते तांकां कांयच पडलें ना बश्टे टायमपास ते परंतु काही लोक जे आसा ते दाखोवन दितात की चमत्कार म्हणजे एका म्हयन्यान हो चमत्कार जाल्लो आसा अशें तांकां दाखोवन दिवपाचें आसा पण आयज हांव मुद्दम हे हांगासर एज अ प्रूफ म्हणून तुमकां दाखोवंक सोदता की प्रत्येक गोश्टीक आमकां प्रेस घेवप हें शक्य जायना कारण आमचे जे आमदार आसा ते वेळोवेळी फॉलोअप घेत जे आसा ते ही जी प्रक्रिया आसा ती चालू दवरून हे काम जे आसा ते दाखोवपाचो तेंचो जो एक आत्मविश्वास आसा आनी तेंचे कार्य जे आसा ते दिसपाक लागलेले आसा परंतु लोकांनी शॉर्टकट न मारता अवश्य तुम्ही फुडें वचा कोणाच्या तरी आधाराचेर तुम्ही फुडें वचा पण अशें न्हू की दुसऱ्यांची तुलना तुम्ही एक निष्क्रिय दर्जेचो आमदार हे जर म्हणटा आसा जाल्यार हे खूप चुकीचें आसा आनी हे ह्या माध्यमांतसून आमकां दाखोवन दिवपाचें आसा कारण टायम मागता टायम बींग आसता तांकां प्रत्येक गोश्टी म्हटले आनी ते मूव जातले अशें केन्नाच जायना आनी हो चमत्कार जो आसता तो आपल्या कामानच दाखोवपाचो आसता की दुसऱ्यांचेर टिका न करता तेन्ना हांव आमदाराचे हांगासर मुद्दम उल्लेख करूंक सोदता आनी तेंचें कौतुकूय करूंक सोदता की तेंच्यांनी जे आपल्या हातीन काम घेतलेलें आसा ते पूर्ण जाल्लेलें आसा येणाऱ्या काळान थंय कितें तरी आमकां दिसपाक मेळटलें हेचेरूच आमची चर्चा सदैव आसता आनी ते पेडण्याच्या जनतेक येणाऱ्या दिसांनी दिसपाक मेळटलें तेन्ना अशा लोकांनी दिशाभूल करची न्हू जे दिशाभूल जर तुमकां करची आहा जाल्यार तुमचो प्रयत्न हो कामाच्या माध्यमान आसचो ना की दुसऱ्यांचेर टिका करून पूण आमकां हालींच खुबश्या प्रोजेक्टाक अशें दिसता की खंय तरी तो लोकल फॉर वोकलचो हे वयता कॅन्डिडेट आनी थंयसर फुडें वचोन हे आमी एका म्हयन्या भितर आमी हें करून हाडला हे अशें केलां तशें केलां म्हणून क्रेडीट घेता पूण हेचे जर पळोवंक वयशीत जाल्यार सगळे हेका आतां आमचे पेडण्यासून कोरगांव रोड गेला सादारण 2 ते 3 वर्सां जालीं तेचो मुवमेंट चालू आहा तेंच्यांनी 1 म्हयनो पयलीं भजन केलें आनी आयज तेंचें दिसता की भजन केलें म्हणून पेडण्यान रोड जाता म्हणून अशें जर भजनां करून जर पेडण्यान जर रोड जावपाक लागले जाल्यार हांव सांगता आमच्या सायडीन आनी खुबशे अशे प्रोजेक्ट आहा ते भजनां तुमी अवश्य येवन करचे आनी मागीर ते करून जर अशें जर जाता जाल्यार बरें आहा पेडण्यान अशें इतले जर हें दिसता की सगळी कडेन जर अशें जर आमी एका म्हयन्या भितर जर करून दिता जाल्यार म्हाका दिसता अशें मुख्यमंत्र्याचे हेतून नासतलें की एका वर्सा म्हणजे एका म्हयन्यान अशें जाता कित्याक ताका सगळ्या हेका हें आसता की
टायम पिरियड आहा गव्हर्मेंटाचो जो हें आसा कामाचो तो सगळो भितन घेवचो पडटा. सो आमी काल सुद्दां एक तेणी बाजारान येयलो तेणी प्लास्टीक हें केलें लोकांक दिवपाक लागलो. त्या प्लास्टिकान तेणी एक भायली मनीस ती गोंयची भायली ती तेणी थंयसर म्हटल्यार आपणाक दी म्हणून ती प्लास्टीक. थंयसर तो म्हणपाक लागलो कितें ही फक्त पेडणेकाराकूच. पण हांव कितें म्हणटा जर तुमी प्लास्टीक मुक्त जर करतले जाल्यार ही सगळ्या नागरिकांक दिवपाची गरज आसा. ती फक्त पेडणेकारांक दिले म्हणून थंयसर प्लास्टीक मुक्त जायना. बाजार हो सगळ्या पेडणेकारांक न्हू सगळ्या गोंयकारांक लागलेलो आसता, सगळ्या नागरिकांक लागलेलो आसता. सो हांव कितें म्हणटा बेश्टेच हे क्रेडीट घेवपाचें न्हू. जर तुवें खरें सक्षम जर तुवें काम करपाची तुजे कडेन हिम्मत आहा जबाबदारी आसा जाल्यार ते हितून तूं अवश्य काम करचें. आमकांय तेचो सपोर्ट लागतलो आनी हे पेडणे बरी उदरगत करपाक सगळ्यांनी एकमेक फुडें येवन हे काम करचें. वोकल फॉर लोकलचे जे काही कार्यकर्ते आहात ते स्वतः वेगवेगळे विषय घेतात. विषय घेतले म्हणून आमकां काय हरकत ना. ऑलरेडी एक तेंच्यांनी दर एक मालप्याचो तेंच्यांनी विषय घेतलो, पाणयाचो बरो विषय घेतलो. पण तेच्या पयलीं आमदारान आमचे सगळे प्रोसिजर करून सगळे जाल्लेले आनी तेजी कामय स्टार्ट जाल्लेलें आहे. हालीं तुमी बघतले पोलीस क्वार्टर्स तेंच्यांनी तेजो विषय केलो. एक्चुली तो पोलीस क्वार्टर्साच्या संदर्भात 2025 पासून विषय आहे. ते एक दीस येतात 10 दिसां भितर पयलीं तेंचे पत्रकार परिशद घेतली अमकें करा तमकें करा. परत ते 15 दिसांनी उपरांत येयले आमच्या खातीर गोश्ट जाल्यार काय भडकून घालपाचं काम करूं नका. तेंकां एक विनंती आहा. आनी एकदां आमकां कळना तो लोकल फॉर वोकल काय MG म्हणान. आता तेच आमच्या मित्रांनी सुद्धा काही पत्रकार परिषद घेतली. आम्ही टीका केली, MGचेर टीका केली, राजन कोरगांवकाराचेर टीका केली. पण तेंचो आता तो सीव जो आहा तो दिसना. तेंच्यांनी बऱ्यापैकी मोठ्या प्रमाणात तेंच्यांनी सभा घेतली आणि MGचे सगळे गुणगाण घातले. आणि पत्रकार परिषद घेताना राजो लोकल फॉर वोकल ह्या माध्यमाच्यान म्हाका आता खबर ना आता पेडणेकर आमचे सगळे मिसगायड आहात. ह्यो आता लोकल फॉर वोकल काय MG काय MGचो हेका ह्या सिवा पुरतीच हेका सिंबॉला पुरतीच हेका MG जायी ह्या लोकांक तेंच्यांनी सांगून दिवपाचा. आणि तुमकां गेल्या फावटी सांगलेला 4.5 वर्सांनी ह्यो MG खंय गायब जालो. मी तांकां इतकेंच सांगता भारतीय जनता पार्टी सक्षम आहा आणि आम्ही जो विकास जो जाल्लो आहा तो भारतीय जनता पार्टी म्हणून जालो. तेंच्यांनी एक तेंच्यांनी दाखोवन दिलेलो आहा की ह्या सरकार विकास करता. एका वाटेन ते विकास करता म्हणटा एका वाटेन हे आमदार काय करिना ह्यो तेंकां दाखोवन दिवपाचो आहा. आता आमकां कळना ह्यो कित्या खातीर ते अशें बोलतात म्हणा. वोकल फॉर लोकलान ह्यो आमकां भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट करपाचो आणि आमी भारतीय जनता पार्टीचो आमदार पेडण्यान निवडान येतलोच आणि सरकाराक सपोर्ट करपाचो तेंच्यांनी. आणि बरो विकास कसो जाता ह्यो तेंच्यांनी आमकां तेंच्यांनी नजरेन हाडून दिले म्हणून काय हरकत ना. विकास कशा पद्दतीन करपाचो तेंच्यांनी अवश्य सांगपाचो तेंच्यांनी. फाटल्या दिसांनी अशीच एक झाडां कट केली ताचो व्हिडिओ तेंच्यांनी व्हायरल केल्लो. रस्त्याच्या कामाचो तेंच्यांनी व्हिडिओ घालून व्हायरल केल्लो. आनी दुसरे दिसात आमचे सरान आमकां रोड करूनय दिल्लो आसा. अशें न्हू की तुमी टिक्का करतात म्हणून तें काम जाता. तुमकां खंय तरी तेची न्यूज पावता की फाल्यां आमदार थंय इनॉग्रेशनाक येवपाचो आसता आनी ताज्या खातीर तुमी पयलींच प्रेस घेवन ते आपली जी आसा ते हे करतात. सो अशें करचें न्हू इतलेंच मागता.